नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आपल्या सरकारान गरिबांच्या कल्याणा खातीर जायते उपाय केल्यात, जाका लागून 25 कोटी लोकांक गरिबींतल्यान भायर काडल्यात, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. हें फक्त ह्या सरकाराच्या वचनबद्धतेन, समर्पणान आनी कश्टाक लागून शक्य जालां, अशें तांणी सांगलें. अर्थीक सुज्ञतेचें पालन करत सरकार उदरगती खातीर वावुरता, अशें तांणी सांगलें. राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणाचेर आयज लोकसभेत जाल्ले चर्चेक प्रधानमंत्री जाप दिताले. राष्ट्रपतींच्या अभिभाशणाची तोखणाय करून प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें की हें प्रेरणादायक आसा आनी विकसीत भारता खातीर सरकाराचे यत्न आनीक घटमूट करता. सरकारान घेतिल्ल्या उपक्रमांचेर भर दितना प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें की देशभरांत 4 कोटी घरां गरिबांक दिल्या आनी 12 कोटी शौचालयां बांदल्यात, जाका लागून कोटी लोकांचें, खास करून बायलांचें जिवीत सोंपें जालां. जल जीवन मिशनांतल्यान गरिबांक 12 कोटी परस चड नळ जोडणी दिल्या, जाका लागून उदकांतल्यान जावपी दुयेंसांचो प्रसार खूब उणो जाला. आपल्या कार्यकाळांत भांडवल खर्चा खातीर अर्थसंकल्पीय तरतुदीत बरीच वाड जाल्या आनी ती 11,21,000 कोटी रुपया परस चड जाल्या, अशें तांणी सांगलें. सरकारान प्रशासनांत पारदर्शकता हाडल्या, ताका लागून कोटी रुपयांची बचत जाल्या, अशें तांणी सांगलें. लावार्थ्यांची वळख करून 3 लाख कोटी रुपया वाचयल्यात. मध्यम वर्गाक कर प्रोत्साहन दिवपा खातीर वेगवेगळी पावलां उबारल्यात, जाका लागून फाटल्या 10 वर्सांत चड बचत जाल्या, अशें तांणी सांगलें. हालींच सरकारान 12 लाख रुपया मेरेन येणावळ कर सूट दिवपाची घोशणा केल्या. हें मध्यम वर्गाची अर्थीक स्थिती घटमूट करपाचे दिकेन व्हड पावल आसा, अशें तांणी सांगलें. आपल्या सरकारान देशांतल्या तरणाट्यां खातीर नोकरीच्यो संदी वाडयल्यात, अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. सरकारान आयज सांगलें की प्रधानमंत्री इंटर्नशीप येवजणे अंतर्गत देशभरांतल्यान उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळटा. राज्यसभेंतल्या पुरवणीक जाप दितना कॉर्पोरेट वेवहार मंत्री निर्मला सीतारामन हांणी म्हळें की सरकारान आतां मेरेन देशांतल्या सुमार 743 जिल्ल्यांत इच्छूक तरणाट्यांक वेगवेगळ्या पदांचेर इंटर्न म्हूण नियुक्त केल्यात. पायलट येवजणेचे सुरवाती पासून भागीदार कंपन्यांनी 1.27 लाख इंटर्नशिपीच्यो संदी दिल्यात आनी 28,000 परस अदीक जानेवारी सुरू जाल्ल्या दुसऱ्या टप्प्यांत 80 कंपन्यो वेगवेगळ्या क्षेत्रांत इंटर्नशिपी दितात, अशें तांणी सांगलें. सरकारान सांगलां की 2031-32 मेरेन स्थापीत वीज निर्मिती क्षमता 874 गिगावॉट मेरेन वाडोवपाची येवजण आसा. राज्यसभेत एका लेखी जापेत उर्जा मंत्रालयातले राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलें की तातूंत कोळसो, लिग्नायट, सौर, पवन आनी उदक ह्या सारक्या नवीकरणीय स्रोतां सयत पारंपारीक स्रोतांपासून निर्माण जावपी वीज आस्पावता. राज्यमंत्र्यांनी म्हळें की सध्या स्थापीत वीज निर्मिती क्षमता 462 गिगावॉट आसा आनी देशांत विजेची फावो तितली उपलब्धता आसा. भारत सरकारान एप्रील 2014 सावन 230 गिगावॉट उत्पादन क्षमता जोडून विजेच्या कमतरतेच्या गंभीर समस्येचें निराकरण केलां आनी देशाक विजेच्या तुटवड्या पासून फावो तितले उर्जेत बदल केल्या. उद्योग आनी अंतर्गत वेपार प्रोत्साहन विभाग DPIITन मान्य केल्ल्या स्टार्टअपाची संख्या फाटल्या वर्साच्या अखेरीक 1,57,000 परस चड जाल्या. लोकसभेत लेखी जाप दितना वाणिज्य आनी उद्देग राज्यमंत्री जितीन प्रसाद हांणी सांगलें की 2016 वर्सा स्टार्टअप इंडिया सुरू जाले उपरांत सरकारान ताची प्रभावी अंमलबजावणी करपा खातीर जायते उपक्रम केल्यात. दुसऱ्या प्रस्नाक जाप दितना मंत्री प्रसाद हांणी सांगलें की निर्यात प्रसार करपा खातीर विकेंद्रीकरणाच्या उपक्रमांचो एक भाग म्हूण देशभरांतल्यान 590 जिल्ल्यां खातीर जिल्लो निर्यात कृती येवजण्यो तयार केल्यात. शाश्वत उदरगती खातीर म्हारगायेचेर बरी पकड दवरपाचें अर्थ सचीव तुहीन कांता पांडे हांणी आवाहन केलें. आयज नवी दिल्लींत असोचॅम हांणी आयोजीत केल्ल्या कर संबंदीत प्रस्तावांच्या विश्लेशणा विशींच्या अर्थसंकल्पा उपरांतच्या परिशदेंत संबोधन करतना पांडे हांणी ही टिप्पणी केल्या. केंद्रीय अर्थसंकल्प 2025-26 उदरगतीक चालना दिता आनी लोकांक फायदो जाता, अशें तांणी सांगलें. दरेका क्षेत्रा खातीर अर्थसंकल्पांत सरकारान वेगवेगळे आदर्श समतोल दवरल्यात, अशें तांणी फुडें सांगलें. अर्थीक आनी चलन धोरणां एकठांय काम करपाची गरज आसा, हाचेरूय अर्थ सचिवांनी भर दिलो. अर्थसंकल्पा वेळार जाहीर केल्ल्या भारत ट्रेड नेट बँको निर्यातदार आनी कस्टम हांकां एकाच डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर जोडटले, अशें पांडे हांणी स्पश्ट केलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.